गवळी बोकऱ्याचो संबंद वापरून आपणा आनी आपल्या पाटलावदारा मदलो संबंद विवरिल्लो जेजू आज असलीच आनी एक भोव सादी पूण गुंडायेची सर घेवन होसो संबंद विवरिता. एके वाली आनी तिच्या फांट्या मदलो संबंद विवरूंक रॉकेट विज्ञान नाका. वालीक जोडून नासलेलो फांटो फळ दिवचें सोडया, तो वाचूंकूच शकना वा सुकून वेता. फांट्यान फळादीक जावचेंच वाली तावन जीव आनी सार जोडिल्ले वरवीं. आयचे सुवार्थेंतले वाली फांट्याचे ओपारींत फांट्यान वाली थंय चिडकोन रावपाची गरज आनी चिडकोन रावनासल्याचो परिणाम परत आनी परत सांगून दिला. फांट्यान फळादीक जावच्याक वाली थंय चिडकून रावपाची गजाल कितली अनिवार्य गी. जेजूच्या पाटलावदारान फळादीक जावच्याक जेजूक चिडकोन रावचें, ताचेर विश्वासचें, सत मानचें आनी ताचे तावन जीव जोडचें तितलेंच अनिवार्य म्हणून जेजूची शिकोवन स्पश्ट करता. हे सगळे ओपारींत बाप तोटां माली म्हणलें आनीकय चड म्हत्वाचें. वाली थंय एकवटून आसुनूय फळ दिनासल्या फांट्यांक कातरचें आनी एकवटून आसून फळ दिवच्या फांट्यांक चड फळ दिशें बेंडून सवरचें काम तोटां माली बापूस करता. बापाग तोटां माली म्हणून आपोवन सुरवातचो आयचो सुवार्तेचो पाठ जेजू थंय विश्वास दवरून फळादीक जाल्ल्या मुखांत्र बापाग महिमा लाभता म्हणून सांगून सोमता.